आता हांव उबो आहा पळय ही आतां ही स्टेप्सां वयल्यान सुरू जाल्या केंकरे हॉस्पिटल आहा पळय थंयच्यान सुरू जाल्या मदीं मातसो थोडो रोड आहा तो बारीक हे कसो सिमेंट परत स्टेप्स ही सगळी आनी परत हो हांगाच्यान हो रस्तो आतां हो आमच्या सारको वाड्यार भायर सरता अंसाभाट वाड्यार म्हणजे सांगोडकाराल्या घरा कडेन दिवकाराच्या घराक मच्छान पायण आहा ती थंयच्यान आनी हो आतां रस्तो आतां आमी चलता न्ही ही आतां चलता म्हणजे 4-5 दीस पावस ना ताका लागून ही आतां हांगा स्लिपरी ना नाल्यार हांगासर न्ही म्हाका दिसना की हांगासर तो कोण पांय स्लीप जात न्ही डायरेक्ट तो मेन रस्त्यार येतलो आतां हांवें तुमकां सांगलेलें पळय आतां तेंच्या आमी पंडिताच्या घरान येयल्ल्या आनी तेजी आवय आसा आतां आमच्या वांगडा आनी तिकाच विचारुया की आतां तुमी कशी कितें हें जाली ती पडली ती तिणें म्हाका 1-2-3दां सांगलेलें की हेजेर आमी कितें तरी करुया म्हणून की सांगुया आनी रडाचें आतां वेळ प्रसंग बाबडी तिजोच पांय हे जालो फ्रॅक्चर जालो आनी आमकां सुद्दां मातशें मनाक खाल्लें तें आतां आमी तिकाच विचारया की कशें कितें जालें तें काल हांव पयलीं सेक्रेटरिएटान वचून येयलें म्हाजें बील एक पेंडींग आहा थंय म्हणून आनी थंयच्यान हांव येयलें आनी काल अपॉयंटमेंट घेतलेलें काळजान दुखता म्हणून बांबोळे गर्दी अशी त्रास जाता म्हणून आशिशाचें थंयच्यान म्हाका येलें येताना हांव पडलें थंय कशें पडलें न्हू तेंच खबर ना आनी काल सकाळीं सुद्दां हांवें आमच्या कावन्सिलराक फोन केला की केन्ना झाडां कापतलीं गो झाडांनी घुस्मटून पडोंक जाता शेळो जाला पिठो हाडला म्हणून कळ्ळा पिठो केन्ना दितले तर कोण ना लेबर हांवें म्हणलें म्हाका दी हाडून आमच्या रस्त्याक जाय न्हू तो हांव घालता लज दिसना म्हाका घालपाक म्हणून कळ्ळें हेज्या आदीं हांव एकदां पडलेलें म्हाज्या धोपराक बी माल लागलो तेन्ना म्युन्सिपाल्टीन गेल्लेलें नूतन बिचलकराक सांगलेलें की तुमी आतां नगराध्यक्षाचो ताबो घेतला पूण पयलीं तुमी डॉक्टर म्हणून ग्रिवेन्स म्हाजी समजून घे हांव आस्थमा पेशंट हार्टाचें ऑपरेशनां जाल्या म्हटलें 2 एंजिओग्राफी एंजिओप्लास्टीक जाला म्हटलें हांव म्हटलें फुडाराचें चिंत्ता जेन्ना म्हाका सामकेंच चलोंक जावचें ना तेन्ना म्हाका कशें अप एंड डावन करतली दोतोरागेर रस्तो आसल्यार गाडी वयर हाडून म्हाका गाडयेन घालूं येता तेज्या आदीं व्हरताली आतां तो रस्तोच करिना कित्याक तेंच कळना 2 वर्सां जालीं टेंडर पास जालां वायटपणान सांगिना पुणून हांव 10 लोक हावटेन वयता इस्कॉलाचीं भुरगीं वयता सोरोप येवन रावता अजगर हे सगल्यांचें चिंत्ता म्हणल्यार हांवूच पडलें शेवटी 10 जाणांचें चिंतून सांगता तें दनपारां सुद्दां हांवें फोन करून सांगलां म्हाजें पांय सुजलो हांव काल पडलां न्हू आतां क्रॅक गेला कोण जाणा आतां दनपारां आजिलान व्हरतलो जाल्यार क्रॅक गेला म्हाज्या पांयांक आतां हांव कशें चडलां म्हणजे इस्कादीर धोटकून घुसकून वयर येयलां हांव कशें हाडपाचें नाका म्हाका वयर बी हांव इतलेंच मागतां आमच्या सीएमानूय लक्ष दिवचें हेजेर सीएमाची हांवें दूरदर्शनार जेन्ना सीएमान प्रोग्राम स्टार्ट केल्लेलो तेन्ना हांव सीएमाक कॉल करून हांव उलयल्लेलो पूण रस्त्याचें सांगता म्हणसर कॉल टायम हे जालो आनी कॉल हे जालो रेंज मेळना कळ्ळें हय हांव फक्त म्हाजें रस्त्याचें सांगपाक कित्याक तुमचें अपॉयंटमेंट मेळना आमकां बरो केलो प्रोग्राम स्टार्ट करून हांव उलोवंक शकलें सीएम तुमच्या कडेन म्हणून तर खरी गोश्ट म्हणूं लागलो आपूण मेळाय बी ना पूण आमी आतां आयज आमी चलोंक शकता फाल्यां आमी चलोंक शकची ना आमी कशें व्हरपाचें आमकां दोतोरागेर बी सांग पळय हे सीएमान घालपाचें लक्ष हितूर हांव आमच्या आमदाराक बी कांय हें ना तो खरोच बरो आमदार आमचो MLA आमी तेज्या डॅडीकूय आमी रिस्पेक्ट दिताली आनी तोय आमकां रिस्पेक्ट दिता तेजी कांयच चूक ना हितूर पूण खंय हाडटा चीफ ऑफिसरान तरी लक्ष दिवंक जाय न्हू कावन्सिलरान आतां तो कोयर थंय कुसता तो ट्रक मेळना हांगात येवपाक ट्रक मेळना 4 रस्त्याचे ट्रक भरून वयता कितें सांगपाचें सांग पळया म्हणून हे करपाचें लक्ष दिवपाचें फाल्यां म्हाजें प्रेत तरी नव्या रस्त्या वयल्यान वयचें ही इच्छा म्हाजी हें हांव उलयलां तेज्या कडेन आनी MLA कडेन उलयल्लेलें हांव वर्सां जालें बाबा म्हाजें फाल्यां MLA जालें म्हाजें प्रेत तरी नव्या रस्त्या वयल्यान वचोंक जाय म्हणून आनी आतां बी हांव तेंच सांगता कळ्ळें म्हाका रस्तो जाय जाल्लेलो जाय हो म्हाकाच लागून न्हू ल्हान भुरगीं इस्कॉलाची हांगा कोण कामाक वयता घरान आनी तीं सगळीं येता वयता निसरून पडलें शेवटी हांवूच पडलें का कितें उपयोग आतां सांग तेन्ना हांव मागता म्हाका हे सांगपाचें नासलेलें पुणून उपाय ना आनी सीएमाक दिसून हे सगळें आनी पळोवन तेणें येवन एकादशीक येयल्लेलो 2 वर्सां आदीं तेन्ना आदल्या कावन्सिलरान ताका बेगीन येयलो हांव दाखयतलो रस्तो म्हणून खळगे पडला तो लायटी पेटयना हांगा त्या टायमार आमी सत्य उलोवन येयल्लेलीं मनशां म्हण हे तितलेंच म्हाजें
गव्हर्मेंटान लक्ष दिवचें आनी करचें इतलीच म्हाजी इच्छा। कित्याक हांव फुडें चिंत्ता म्हातारें आनीक जालें काय म्हाका कशें वचोंक मेळटलें दोतोरागेर, गाडी घेवन येवंक मेळना, दारान म्हाका गाडयेन गुटली घालून पयलीं व्हरतालो धाकटो, आतां जायना। तितलेंच म्हाजें करचें, हांव कोणाचें वायट हितूर सांगिना, पुणून हें बरें जावचें हीच इच्छा म्हाजी। कोणाक बोट दाखयना, इतलेंच म्हाजें। आता तिणें आपल्या तोंडान सांगले परिस्थिती कितें आसा ती हांगासर, आनी आमकांय खबर आहा कित्याक आमी ल्हानाचे व्हड ह्याच वाड्यार जाल्ले आसा आनी ह्या वाड्या वयल्यान आमी इस्कॉलान वयपी येताले वयता। तिणें सांगलें तशें भुरगीं वयतात, कामाक कोण वयतात ती येतात, कॉलेजीची भुरगीं येतात, आनी तेन्ना हांगासर प्रॉपर म्हणटा तो तिच्या दारान येवपाक अशी गाडी येवपाक अशी ना, प्रॉपर गाडी ना। कित्याक आतां तिणें सांगलें तें खरें, आमकां पडटा तें आमकां खबर आसा, कित्याक फाटल्यान इल्लीशी पायण कशी आहा ती, थोड्यांनी म्हाका दिसता तेन्ना ती खूब वर्सां जालीं कोणाचें मातशें दुरीक दिवकारान दुरीक हें करून तें मातशी इल्लीशी मातशी पायण वाडयल्ली ती, नाल्यार अशी रावल्ली ती सामकी, आमकां खबर आहा। ते हेज्या प्रमाणे आतां तिणें सांगलां तशें सीएमान हेजेर लक्ष घालपाचें, आनी कावन्सिलर आहा तिणें हांगासर येवन तें तिचें इमिजिएट कितें आहा पळय, आतां ती फुकटची आतां ती पडली, ती फुडली चिंत्ता, फुडलें आतां बरोबर आहा तिचें, फुडलें आतां समज हॉस्पिटलान व्हरोंक जाय हें, आनी समज चोडोन ना तिणें कशें वयपाची, ती स्टेप्सां देंवोंक जाय म्हणटा ती, कशें वयपाचें, तेन्ना हेजेर कावन्सिलरान आसा पळय ती ताबडतोब हांगासर लक्ष घालून तिजें तें वेवस्थीत करून दिवपाक। तिका तशें न्ही, सगळ्यांक बेनिफीट मेळटा तो, सगळ्यांक बेनिफीट मेळटलो, तिका तशें न्ही तें, पूण ती बाबडी कळकळीन सांगता तें खरें सांगता ती। हेज्या पयलीं तिणें म्हाका 2-3दां सांगलेलें की अशें अशें प्रॉब्लेम आसा म्हणून, आमी म्हटलें करुया तें, पण आयज दुर्दैवान अशी की तिजोच पांय हांगासर लोकांक लागून ती धडपडटाली, पण तिजोच आयज पांय हे जावन फ्रॅक्चर आहा ती, तेन्ना हेजेर लक्ष घालपाक। ती लायटी सुद्दां तश्योच आहा, लायटी बी पेटनात त्यो, एक एकदां पेट्टा एक एकदां पेटनात, आमकां खबर आहा। तेन्ना हेजेर हांव तेंच सांगता परत परत की तुमी निवडून येतात पळय तेन्ना हें बारीक काम तुमी पळयात न्ही, बारीक कामाचेर लक्ष घालात। कोणाची बाबा खंय कितें लायट पेटना, कोणाक कितें खळी आहा, कोणाची कितें स्टेप्सां मोडल्या, हे तुमी बारीक काम पळोवंक जाय न्ही, हेजेरूच तुमकां निवडून हाडटात न्ही। व्हडल्या कामाक तुमकां निवडून हाडना, व्हडल्या कामाक व्हडले लोक आसतात तेंचे बसलेले ते, हे तुमी बारीक काम, हे आमच्या वॉर्डाचें तुमी हें करूंक जाय। तुमी सांगा आतां 20 वॉर्डान 20 वॉर्डान हांव जाल्यार भोंवता, म्हाका असो एक वॉर्ड दिसना की बाबा हे वॉर्ड क्लीन आसा कसो, खंयसरूच ना। वयता थंयसर घाण, वयता थंयसर आनी कितें माती काडून उडयला, आनी म्हणजे तुमी 20 वॉर्डाचे कावन्सिलर आसात पळय, एकट्याकूय तुमकां की हें ना की बाबा हो आपलो वॉर्ड, हें म्हाजें घर कशें लीप दवरुया म्हणून, अशें दवरा मरे, कित्याक जायना, सगळ्याक जाता। तुका पयलीं स्ट्रेंथ आसूंक जाय की आपूण बाबा ह्या वॉर्डाक लागून काम करतलो म्हणून। आतां म्हाका सांग, आमी आतां पळयल्यार पयलीं कोणें कितें केल्लें पयलीं आमचे कावन्सिलर बी जावन गेले पळय, चेअरपर्सन बी पयलीं खूब वर्सां पयलीं, तेंच्यांनी कितें केलां पळय तीच धरती आसा। नवीन कोणें कितें केल्लें म्हाका जाल्यार कांय दिसूंक ना, अजून कांयच दिसूंक ना। तेका लागून परत परत सांगता की तुमी तुमच्या वॉर्डाचें लक्ष घाला, बाकीच्यांचें कितें आहा तें नाका, तुमचो वॉर्ड क्लीन करून दवरा, आनी तिका तिजे म्हणण्या प्रमाणे तुमी तो झाडां बिडां कापून तिजो रस्तो वेवस्थीत पेवर्स बी घालून, नाल्यार सद्या टेम्पररी तुमी सिमिटाचो बी पॅचअप करून ताका दिवचें तिचें, अशी इतलेच मागणी आहा। थँक्यू। हांव सचिन गिटलेकार, हांव आतां आमच्या वॉर्डार आहा, वॉर्ड नंबर 10 म्हापसा, अंसाभाट म्हापसा। आनी आतां एक इश्यू आलो हांगा की कितें काल ही आतां आमची वाड्या वयलो एंडाक आसा, हे एंडाक म्हणजे मदीं पायण आसा, ती पंडिताचें बी घर आहा थंयसर, आमचो प्रमोद सांगोडकार बी आनी दिवकाराच्या मदीं एक पायण गेल्या, आनी थंयसर वयर आमचें तें पंडिताचें घर आसा, भाई पंडीत म्हण, आनी आमचो हो परी पंडीत बी तेंचें घर आसा थंयसर, आनी तेज्या वयर स्टेप्सां आहा ती वयर म्हाका दिसता ती हेज्या कडेन पावता, वयर हॉस्पिटल आहा आमचें केंकऱ्याचें हॉस्पिटल, थंयसर पावता। आनी ती परिस्थिती त्या स्टेप्सांची अशी जाल्या जाणा की कोणीय वचात न्ही, कोण तो बाबडो हॉस्पिटलान वचोंकूच जाय पडोन असो, आनी जस्ट तीच एक्सिडेंट जाली की आमची पंडिताची परी पंडिताची आवय काल खंय पडली आनी तिका फ्रॅक्चर घातला, आनी ती हिबा आतां हाडल्या तिका, ती घरान आहा ती तिणें हो इश्यू कित्याक तिणें एकदां म्हाका सांगलेलो की तूं मातशें लक्ष घाल, आमी या म्हणून। हांवें म्हटलेलें तिका आमी या, आमी मुन्सिपाल्टीन बी म्हटलें हें दिवया एप्लिकेशन, आनी म्हटलें तो करून घेवया रस्तो, ती म्हाका मेळोंक ना आनी हांवूय तिका मेळना आलो। आतां एक्सिडेंट जालो तिका, ती बाबडी आतां घरान आसा, आनी हेजें कारण कितें, हेजें कारण म्हणजे हे आमचें आमी
निवडून हाडटान पळय तेंच्यांनी खरें ते एरियेक भोंवोंक जाय आनी पळोवंक जाय कशें कितें. म्हाका दिसता तेज्या चेड्यानूय सांगलेलें खंय ताका आनी की मातशें येवन पळय म्हूण हांगा कितें जालां तें. पण ती म्हाका दिसता येयल्या काय येवंक ना ती आमकां खबर ना. तिका खबर ना पयलीं आमचो वाडो खंय सुरू आसा आनी खंय सोंपता तो दिसता. तेही परिस्थिती आसतली तशी. पण कितें आतां ही पळय मुद्दम शेखर ताका दाखय पळय तूं ही स्टेप्सां कशीं जाल्यान ती हेका कांयच ना. ही म्हाका दिसता कितलींशींच वर्सां जालीं केला. आमकां खबर आसा आमी तेन्ना इस्कॉलान वयताले न्यू गोवान तेन्ना हे स्टेप्सा वयल्यान वयताले आमी. शॉर्टकट हो आमकां आसलो तेन्ना आमी वयताले. पण पावसान हांगासर व्हेरी डेंजरस. पावसान अशी स्लिपरी जाता. हे आतां मातसो पावस 2 दीस ना म्हणून आमकां हांगाच्यान चलोन येवंक मेळना. नाल्यार तुका न्ही सांगता तूं हांगासर आमी पडल्या ना आमी पडल्यान हांगासर म्हणून तुका सांगता आमी येताना पडल्यान. आतां वयर आनी तो निनाद बागाचें घर आहा थंयसर आनी पडटाले पळय डायरेक्ट सकयल येतालो. ही पळय ही झाडां पळय हेजेर आमटा कितें लोकांची वाट मरे ती तरी मातशी तुमी कटर घालून निवळ करा. आनी कितें आहा ते टायल्स बील्स फुटल्या तेंकां ते मातशें कितें मारान न्ही तेंचेर सिमीट हाडून दोळ्यार तेंच्या उदीक मारा कितें तरी हाडून. हे कितें हें पळय फुडें पर्यंत पळय आतां येताना कसो भंय दिसता ना. आतां 2 दीस पावस ना म्हणून मातशें हें नाल्यार स्लिपरी सामकें स्लिपरी जाता ही. हे पळय हांगा म्हाका दिसता चलोन दिसाचो सुद्दां कोण चावात म्हणून हें ना. पांय घालपाक सुद्दां मेळना अशी वाट आहा ही सामकी. पळय हे हांगा काट्याची झाडां येयल्या पळय सगळ्या कडेन टायल्स फुटलेले आहा पळय. हे कितें हें म्हणजे म्हाका सांग हो सादो इश्यू हे आमी तुमकां सांगूंक जाय परत परत प्रत्येक फावटी. तुमी आतां कामसो तो फाटल्यानूच रावता न्ही तुमी होच वाडो लागता तुका. तुवें तें करून घेवंक जाय न्ही मातशें. ही कितें हे लोक कशे सफर करतात पळय. आतां फुडें तो म्हाका दिसता हेवटेंतल्यान आनी कोणाक लागता खबर ना. हे हॉस्पिटल कँक्र्याचें हांगाच्यान पळय हांगाच्यान पर्यंत स्टेप्सां आहा ती हे पेवर्स हे फुडें कांय ना. आनी सगळी आनी हो आतां दत्तावडीचो रोड आनी वयर आमचे सेंट झेवियर कॉलेज आहा थंयच्यान थोडीं भुरगीं आमी पळयतात दनपारचे सकयल आहात जाल्यार आमच्या वाड्यार की अशीं भुरगीं येतात. कित्याक शॉर्टकट पडटा असो वयच्या पेक्षा गाडयेक बी लोकांक भुरग्यांक त्रास जायना. पण सद्या ही परिस्थिती हांगासर आसा की स्लिपरी जाल्या झाडां वाडल्या त्या भुरग्यांकूय बाबड्यांक त्रास जाता येवपाक. थोडीं येतात भुरगीं ना न्ही पण थोडे कितें जाता थोडीं भियेतात आरे कोणी ताका थंय कितें आसा चावात हे बी म्हणून. तेन्ना हेजेर हो कितें आहा तो हेजेर पेवर्स घालून ताबडतोब हे चवथी पयलीं म्हाका दिसता हो सारको करून दिवंक जाय. अशेंच आनिकूय आसा तिच्याच वाड्याचे आनिकूय दुसऱ्या वाड्यार आहा सेम परिस्थिती आहा सेम परिस्थिती. पण कितें आतां आमी सांगप जाल्यार परत परत म्हणटा वच पण लागता न्ही तुमी भोंवन पळोवंक जाय वाड्यार. इलेक्शना कडेन भोंवलें म्हणून जायना. बाबा येयलीकूच बाबा तुमची कितें डिफिकल्टी आहा कितें आहा रोड कशें आहा पळोवंक जाय न्ही. हेजेर लक्ष घालूंक जाय तुमी. फक्त तुमी मुन्सिपाल्टीन वयता येतात थंय मिटींग घेतात मागीर कितें करतात तुमी कांय करिनात. तुमी लोकांचे बाबा सोय सुती कितें आदी विचारूंक जाय बाबा कितें आहा तुजें पावसान कशें कितें आहा उदीक वयता आनी सारकें खळयेन तुमच्या घरान गेल्या फावटी लोकांच्या घरान खळय उदीक येयलें व्हाळ पडलेलो तेजेरूय कांय ना हेंचें एक्शन. आतां आमी रावल्यान पळय ते दत्तावाडीक पडटा. दत्तावाडीचो कावन्सिलर आहा आमचो आशिर्वाद खोर्जेकार तेका पडटा ते म्हणजे 2 जाणांक लागता हे वॉर्ड हो. आनी हो आतां आमी सकयल वयतले पळय सकयल वयतलो तो लागता आमच्या मिशाळाक लागता. मिशाळाक म्हणजे दोगांयनी मेळोन तुमी बसोन कितें तें सॉर्ट आवट करूंक जाय आनी लोकांचो प्रॉब्लेम मातसो सोडोवंक जाय न्ही. म्हाका दिसता जास्त असो लागता तो म्हाका दिसता आमच्या 10 नंबर वॉर्डाक लागता. अर्दो कितें तो वयर वयता तो हेका. पण आनी सांगचें म्हटल्यार कितें आमचें एक तुमकां सांगता की 2गूय जाण रोलिंग पार्टीन आसात. आनी ही आमची मिशाळीन आहा पळय ती चेअरपर्सन तिणें पद भोगलेलें आहा. तेन्ना हांव तिका विचारता तुवें चेअरपर्सन पद भोगलेलें तेन्ना तुवें खंयच्या हेका तुवें प्रोत्साहन घेतलय तें सांगचें तुवें लोकांक. चेअरपर्सन पद घेतलें पळय तुवें तेन्ना तुवें डेव्हलपमेंट आमच्या वाड्याचेंच दाखय आमकां भायलें नाका. वाड्यार तुवें आमकां डेव्हलपमेंट कितें दिलाय आनी कितें इम्प्लिमेंट तुवें फायल हें केलाय ती दाखय आमकां तूं. कित्याक हे तुका हांव सादें दाखयलें हे सांगना हे तुवें
करूंकूच ना. म्हाका दिसता तूं हांगा येयला जाल्यार हांव नको, तुका ही वाट खबरूय आसा जाल्यार हांव नको अशें म्हणचें पडटा मागीर. कित्याक सांग, ही परिस्थिती जाला. आयज बाबडी ती आमची पंडीत फुकटची विनाकारण ती पडली आनी घरान आयज तिजो हे चवथी घडल्या, हेजो तिजो बाबड्याचो पांय कितें फ्रॅक्चर जाला खंय परिस्थिती. आं मागीर हेजेर तुमी कितें तरी बेगीन, हांव म्हणटा कितें बेगींतल्या बेगीन हेजेर तुमी तोडगो काडूंक जाय आनी हे रिपेर करून घेवंक जाय. चवथी पयलीं हें सांगता, आतां लोकांची चवथ येतली तेन्ना हांगाच्यान गणपती बी हाडटा लोक, तेन्ना तेजेर तुमी डायरेक्ट फाल्यांच येवन हांगासर इन्स्पेक्शन करपाचें आनी कामांक सुरू करूंक जाय. अशी परिस्थिती आसली. आनी हेज्या पयलीं हो रोड केल्लो आसा, शेखर दाखय पळय, हो डांबरी रोड आसा हो, तेज्या वयर तेंच्यांनी ते सिमेंटाचो लेयर घातलेलो. पण हांव म्हणटा कितें, हे घातल्या पळय ते तुमी प्रॉपर करा न्ही, डांबरीच रोड करा आनी लोकांक बरें दिया. पळय हांगासर मदीं फातरी आहा, पळय वो हांगासर कोण कोयर उडयता, ही घाण ही सगळी. हां, ही लोकांक अक्षरशः घाण. लायट आसा, ती लायट पेट्टा जाल्यार आमकां कांय खबर ना. एकूच लायट आहा, हेजें म्हाका दिसता ती बरी व्हडली लायट घालूंक जाय मातशी. आनी हांगासर रोड पळय, हो रोड कितें जाला पळय, दळमळीत जाला. इवन स्कुटर सुद्दां हाडटलो जाल्यार हांगासर व्हेरी डिफिकल्ट आहा रातची, अशी परिस्थिती हांगासर. हो रस्तो आतां सारको आमच्या हांगच्या वाटान वाड्यार पावला हो हांगाच्यान. हो शॉर्टकट रस्तो हो. हे दिवकारा गेलें घर, हें आमचें सांगोडकारा आयलें घर. पळय हांगाच्यान सुरू जाता रस्तो तो, हो पायणी, ही पायणी हांगाच्यान सुरू जाता सारकी ती वयर पर्यंत केंकऱ्याच्या हॉस्पिटला कडेन देंवता. हो वाडो आमचो, सरळ वाडो. हे लास्ट घर थंयसर बरवे गेल्यार लास्ट घर. पळय हे पळय वाड्यार, पळय परिस्थिती पळय वाड्यार कितें आहा ती. हां